योकार हा समृता खणगावकर. सुरवेक पळायचे हेडलाईन्स. सत्तरीतल्या बिरोंडा अनसोळे वाठारात जिलेटिनाचो स्फोट. थळाव्यांच्या घरांक लुकसाण, जाली ना जिवितहानी. पुलिसांनी चलयला तपास. वाढला अपघातांचे प्रमाण. नंद्रन मोल्याक गोंयच्यान हुबळी वचपी गाडी ठोकली झाडार. अपघातात दोगांक आयले मरण. गाडयेचो जालो चुरो. मंगळार वयतलो सुको. चढावत तापमानात जावचो ना व्हडलोसो बदल. तापमान उरतले 34 आनी 25 डिग्री सेल्सियसांचेर. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. बिरोंडा पंचायतींतल्या अनसोळे वाठारात जिलेटीन स्फोट जालो. थळाव्यांच्या घरांक लुकसाण जाला. ह्या संबंदात FIR दाखल करतले. तपास चल्ला. चौकशे उपरांत खर कारवाय जातली. पर्येचे आमदार देविया राणेन सांगले. अनसोळे वाळपयच्या नासीर काजू फार्मान सोमारा राती जाल्ल्या जिलेटीन स्फोटान पुराय वाठार हाल्लो. स्फोटाक लागून 1 किलोमिटराच्या वाठारांतल्या घरांच्यो वण्टी, जनेलाचे हारशे, पाख्यांचे व्हडा प्रमाणात लुकसाण जाले. ह्या प्रकरणात वाळपय पुलिसांनी नासीर हुसेन जमादाराक राती उसरा ताब्यात घेवन चौकशी सुरू केल्या. वाळपय पुलीस सांगतात ते प्रमाण रातच्या 10 वरांच्या सुमाराक स्फोटाचो आवाज जालो. पुलिसांनी फार्माचो धनी नासीर हुसेन जमादाराक ताब्यात घेवन ताची चौकशी केली. त्या वेळार तो दोंगर फोडपाचे काम करता अशें कळ्ळें. ताणें ह्या कामा खातीर 3 म्हयने आदीं जिलेटीन हाडिल्ले. मजगतीं काम बंद आशिल्ल्यान ताणें ते जिलेटीन कुडीन सांठोवन दवरिल्ले. नासिरानच तशी म्हायती दिली. गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकार आनी निखिल जल्मी. राज्यात अपघातांचो आंकडो थांबपाचें नांव घेयना. नंद्रन मोल्या वाठारात गोंयच्यान हुबळी वयतले गाडयेन झाडाक धपको दिल्ल्यान भिरांकूळ अपघात जालो. अपघातात दोगांक मरण आयले. गाडयेचो चुरो जाला. अंजुना रेंट कारीन लायटीच्या खांब्यार ठोकली. मात कोणाक दुखापत जाली ना. सोमारा सांजवेळार गाडी गोंयच्यान हुबळी वयताली. नंद्रण हांगा धोक्याचें मोडण आशिल्ल्यान ड्रायव्हराचो गाडयेवयलो ताबो सुटलो आनी गाडयेन रस्त्या कुशीच्या झाडाक धपको दिलो. गाडयेचो चुरो जालो आनी ड्रायव्हराक आत्ताक मरण आयलें. गाडयेंतल्या दुसऱ्या मनशाक हॉस्पिटलांत व्हरतना मरण आयलें. 43 वर्सां पिरायेचो भारत M तगरसी हो हुबळीचो जाल्यार 36 वर्सां पिरायेचो नवीन नागेश रायकर हो धारवाडचो. दोगांचे ह्या अपघातान बळी घेतले.
गोंय राज्यात अपघातांचे प्रमाण बरेच वाढला. अपघातांचो आंकडो कमी जावपाचे नाव घेना. काल राती अंजुना चिवार वाठारांत रेंट कॅब कारीचो अपघात जालो. अर्टिगा रेंट कॅब कारीचो जो ड्रायव्हर आशिल्लो ताचो गाडये वयल्यान ताबो गेल्ल्यान हो अपघात जाल्लो आसा. तांणी लायटीच्या खांब्याक धडक दिली आणि ताच्या कारणान ज्या वाठारांत जे कांय लायटीची जी कनेक्शनां आशिल्ली ती काल रातच्यान त्या वाठारांत लायट ना. आयज खंय तरी सकाळी फुडें लायटीचे जे इलेक्ट्रिशियन आशिल्ले तांच्यांनी थंय येवन हे खांबो सारको करपाचें काम हातान घेतला. पूण अजून मेरेन ह्या वाठारांत कांय जाणांच्या घरांनी लायट पेटोवंक ना आणि पुलीस जे आसा हे फुडलें इन्व्हेस्टिगेशन करीत आसा. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, नितीक्षा गांवकार, समरिता खणगांवकार आणि ओमकार देशप्रभू. दुसऱ्या स्वतंत्रतायेची चळवळ सुरू जाल्या. पत्रादेवी हुतात्मा स्मारका कडेन इंडिया अलायन्सान प्रचाराक सुरवात केली. त्या वेळार गोंय प्रदेश काँग्रेस अध्यक्ष अमित पाटकरान सांगले, उत्तर गोंयचो लोकसभा उमेदवार ॲडव्होकेट रमाकांत खलपाच्या प्रचाराचो बिगूल पत्रादेवीच्यान वाजलो. भाजपाचो उत्तरेंतलो खासदार जेन्ना पेडण्या परत प्रचाराक आयलो त्या वेळार ताणें करूंक नाशिल्ल्या कामांच्या प्रस्नांचो शिवर लोकांनी ताचेर केलो आनी तो जाप दिवपाक पावलो ना असो आरोपय अमित पाटकरान केलो. केंद्रीय मंत्री आसूनय ह्या खासदारान 25 वर्सांत कितें केलें तें सांगचें अशें आव्हानय ताणें दिलें. आयकात. नॉर्थ गोवाचे कॅन्डिडेट हांची कॅम्पेन जी आज ह्या हुतात्मा स्मारका वयल्यान जी चालू जाल्या ताचे कारण म्हणल्यार की आज ह्या डिक्टेटोर सरकार जे नरेंद्र मोदीचे सरकार जातून आमचो संविधान धोक्यान आसा, तातून आमचो देश धोक्यान आसा, म्हाका दिसता हे दुसऱ्या स्वतंत्राची चळवळ आयच्यानी सुरू जाता. आणि हांव मोठ्या खात्रेन सांगता की नॉर्थ गोवाचे समेस्त वोटर जे गेल्ले 25 वर्सां ह्या मतदारसंघाचे जे खासदार आसात तांणी 25 वर्सां म्हाका दिसता हो नॉर्थ गोवाचो सीट हो फाटल्यान व्हेल्लो आसा. कितलेशे मुद्दे आसात. फाटल्या दिसांनी तुम्ही पळयले जेन्ना ते पेडण्या आयले तेन्ना जेन्ना तांकां स्थानिक लोकांनी जेन्ना विचारले की तुम्ही एअरपोर्ट बांदलो, तुम्ही हॉस्पिटल बांदले, पूण लोकांक गोंयकारांक जेन्ना तुम्ही नोकरी दिवपाक शकना तेन्ना तांचे कडेन उत्तर नाशिल्ले. ते सांगतात की ते सेंट्रल गव्हर्नमेंटांतल्यान जाता. गेल्ली 10 वर्सां गोंयकार CRZाक लागून तळमळटा, पूण खंय तरी आज तो चेन्नई बसून कोण तरी तो प्लॅन तयार करता. ह्या खासदारान मंत्री आसून केले कितें गेल्ली 25 वर्सां. केंद्रीय मंत्री आसून आनी राज्यांत आनी केंद्रांत सत्ता आसूनय उत्तरेचो भाजपाचो खासदार कसो निष्क्रिय रावलो तें अमित पाटकरान सांगलें. जाल्यार केंद्रीय मंत्री आसतना ॲडव्होकेट रमाकांत खलपाचे योगदानाचो पाडो एक्टिव्हिस्ट राजेंद्र घाटेन वाचून दाखयलो. आयकात. ज्यो आमच्यो न्हंयो आसात ते वाचोवपाक पावले ना. जो मायनिंगाचो मुद्दो आसा गेल्ली 12 वर्सां हे सरकार फेल जाल्ले आसा मायनिंग चालू करपाक. जी म्हादय गेल्ले 1 वर्स होच खासदार सांगतालो की जर तर आपूण DPR फाटल्यान घेना जाल्यार आपूण रिजायन जातलो म्हणून. पूण हांची पावर मस्तकाक इतली मारिल्ली आसा की तांकां स्वता आपल्या आवयचे म्हादयचे पडलेले ना. सो ह्या फुडल्या 1 म्हयन्याच्या कॅम्पेनान आमचो प्रयास आसतलो की आमी प्रत्येक गांवांत, प्रत्येक वाड्यार, प्रत्येक वोटराकडे आमी पावतले. आयच्यान आमची उत्तर गोंयची कॅम्पेन ही आज ऑफिशियली हांगाच्यान चालू जाता. ताजे उपरांत आज विविध कार्यक्रम आमच्या कॅन्डिडेटाचे आसात. फाल्यांच्यान प्रत्येक मतदारसंघात प्रत्येक आमचे वर्करांच्यो मिटींग आसात. ताज्या उपरांत 15 आनी 16 तारखेक आमचे नॉमिनेशन फायलिंग आनी ताज्या उपरांत प्रत्येक मतदारसंघात आमच्यो पब्लीक मिटींग जातल्यो. आमचे इन्चार्ज आमदार कार्लोस फरेरा हे प्रत्यक्ष हो कार्यक्रम मॉनिटर करतात. प्रत्येक बूथ लेवल मेरेन, प्रत्येक बूथ कार्यकर्त्या मेरेन आमचो जोडपाचो प्रयास चालू आसा. रिझर्वेशन वुमन रिझर्वेशनचे बिल जे हाडपाचे काम जे केले ते भाई खलमान केले म्हणून भारताचो एक गौरव जावन आसा. आणि 33% बायलांक जे रिझर्वेशन दिवपाचे कार्य केलं ते भाई खलमान केल्ले जावन आसा. ओबीसी रिझर्वेशन 18 कम्युनिटीक जे कितें ओबीसी कम्युनिटी दिल्ले आसा रिझर्वेशन ते कोणे केला? भाई खलमान. अमेंडमेंट इन सिव्हिल प्रोसिजर कोड, नार्कोटिक्स ऍक्ट, मागीर आर्बिट्रेशन ऍक्ट आणि दुसरे ज्युडिशियल रिफॉर्म्स फॉर स्पीडी जस्टिस. आणि तितूनच सगळ्यांक व्हडलो म्हणजे तो कूळ मुणकार जितून हांवें सुद्दां काम केल्लें आसा. पण भाईचे व्हडले कार्य आसा कूळ मुणकार. सगळ्या कूळ मुणकारांक हक्क दिवपाचें कार्य म्हणटा ते भाई खलपान दिल्लें आसा म्हणून त्या खातीर तुमी वोट करपाची जावन आसा. गोवा 365 खातीर संदीप कामुलकार आनी संगीता ओली. घेवया एक ल्हानसो विसव.
पिसा उपरांत येवकार पळय फुडल्यो खबरो। शिवरात्रे वेळार हरवळच्या रुद्रेश्वर देवस्थानात वाद जालो। पालखी मिरवणुकी वेळार परत कीट उसळ्ळी। कांय जाणांनी गोंधळ घालून धक्कबुक्की केली असो आरोप दवरून देवस्थान समितीन विरोधी गटा आड दिवचल पुलिशेंत कागाळ केल्या। महाशिवरात्री उपरांत हरवळेच्या रुद्रेश्वर देवस्थानात आयतारा रातीकडेन पालखी जाली। महाशिवरात्रे वेळार देवळात वाद जाल्लो। रुद्रेश्वर देवस्थान हे भंडारी समाजाचेच असो पुनरुच्चार करत पालखी सुवाळ्याक हजर रावचें अशें आवाहन समितीन पत्रकार परिशदेंत केलें। पालखी उत्सवा वेळार परत वादाची कीट पेटली। ह्या वेळार जाल्ले झटापटीत कांय जाण किरकोळ जखमी जाले। पुलीस बंदोबस्त आसलो। ऐकात त्या संबंधांतल्यो कांय प्रतिक्रिया। काल जी 7 तारखेक आमची जी मासिक म्हणजे महिन्याची जी पालखी हा ती पालखी काल जाली आणि पालखी मिरवणूक जी आहा ती 8 वरांचेर सदांच आमची 8 वरांचेर जाता। पूण आमी सगळ्या जे भंडारी ज्ञाती बांधव हा तेंच्यांनी जो शिवरात्रेचो जो हे पळयल्ले, शिवरात्रेक जी अडचण आमकां जाली जावं कोणी तरी वायट नजरेन जे कोण घुसोवंक लागले भितून त्या पार्श्वभुमीचेर ह्या तांकां मासीक ती हे शिवरात्रेची पालखी मेळोना म्हणून हे पालखेक तेंच्यांनी उपस्थिती लायिल्ली। आतां जी शिवरात्रेक जे कितें घडले आनी आतां हे पालखेक घडले सेम कोणाचो तरी तेंचेर पाठबळ हा, कोणाचो तरी फाडसून तांकां सपोर्ट हा म्हणून हे सगळे कितें घडटा। मंडपान भितून सरता आनी कितें दादागिरीची भाशा करता हेका पाठबळ आहात म्हणून त्या खातीर आमी पयल्यान पयली म्हणटा तो कालचो जो इन्सिडंट जाला तेजेर आमी पुलीस कंप्लेंट फायल केल्ली आसा, जेणे करून आमच्या उपाध्यक्षाचेर जे आमचे ज्ञाती बांधव की ही आहा ते प्रगती पेडणेकर काय कोण तरी म्हापशाचे तेजेर हात घातलो जावं आनी कितें म्हणून आमी ऑलरेडी पुलीस कंप्लेंट कालूच राती म्हाका दिसता 12 वरांचेर आमी फायल केल्ली आसा। आमी मेन टायम जे कोणाक एसॉल्ट केल्ले आहा तेंचे मेडिकल म्हणजे तांकां फर्स्ट हॉस्पिटलान व्हरोन तांकां डॉक्टराक दाखयल्लेले आसा आनी तो हे केन्नाच सहन करचे ना। हांव हितूनसून जे कोण ह्या हितून जर इनवॉल्ड आसा तांकां शिटकावणी दिवंक सोदता की ह्यान फुडें जो समाज आहा तो हो एकीकडेच आहा, पूण विनाकारण कसले कृत्य करून हे बळकट करपाचो प्रयत्न करूं नाका। समाज एकीकडे आहा आनी फुडें हेंकां कळटलें की समाज कितें तो। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार आणि निखिल जल्मी। लोकसभा वेंचणूक प्रचारा निमतान पक्ष फुडारी एकामेकांचेर उतराचे फारपेट करीत आसात। हे फावटी दोनय नॅशनल पार्टीच्या दोनय जाणट्यांक घरा बसोवपाची तयारी लोकांनी चलयल्या। आरजीपीचो उत्तर गोंयचो उमेदवार मनोज परबान माशेलात सांगले। म्हादय, रोजगार आनी जमनीचे प्रस्न आमी तडीक लायतले अशेंय ताणें प्रचारा वेळार सांगले। पळयात। आयज आमी हांगा माशेलान आसा आनी मार्केट विजीट आमी आयज केल्लेली आहा आनी चालू आहा आतां। आनी हेच्या पयलीं आमची डोर टू डोर कॅम्पेन चलताली, सो ही सेकंड फेज आमची जी कॅम्पेनिंगाची आहा ती आयच्यान चालू केल्लेली आहा माशेलांच्यान। हेच्या पयलीं आमचे डोर टू डोर कंप्लीट जाल्ले आसा। ह्या मतदारसंघात 3 मतदारसंघात डोर टू डोर कंप्लीट जाले तशें आनी भरपूरशे कॉन्स्टिट्युएन्सीज आहा जितून डोर टू डोर कंप्लीट जाला। सो आतां आमी नेक्स्ट फेसीन जेन्ना वयतले तेन्ना आमचे मार्केट विजीट्स आसतले, आमचे रॅलीज आसतले आनी पब्लीक मिटींग्स आसतले। आनी आमी जेन्ना भोंवता आतां तेन्ना स्पेशली जे आमी लास्ट इलेक्शनाक एक्सपिरियन्स करूंक नासले ते म्हटल्यार जे जाणटे आहा, जे सिनियर सिटीजन आहा ते आयज आरजी वाटेन आकर्शीत जाल्लेले आसा। तांकां आरजीचे म्हणणें आसा कितें ते पटलेलें आहा आनी ते आरजी वाटेन आतां आमकां सपोर्ट दिवपाक तयार आसा। आनी ह्या फावट जे दोनूय पॉलिटिकल पार्टी, नॅशनल पॉलिटिकल पार्टीज आसात तेंचे जे सिनियर सिटीजन तेंच्यांनी जे दवरला ते सिनियर सिटीजनांक 71 आनी 77 इयर्स तांकां खंय ना खंय तरी आतां रेस्ट दिवपाची गरज आसा अशें तांकां दिसता। आमी जेन्ना भोंवता तेन्ना आमकां खुबशे लोक म्हणटा की भोंवपाची गरज ना म्हणून, जशें सीएम सांगता भिवपाची गरज ना, लोक आमकां सांगता भोंवपाची गरज ना, बट आमचें कर्तव्य आहा लोकां कडेन पावपाचें, आमचे पॅम्पलेट, आमचे विचार, आमचे मॅनिफेस्टो लोकां कडेन पावपाचें आनी ते आमी पावयत आसा। तर लोकांक कितें अपेक्षा आहा तुमी जेन्ना दारान भोंवता तेन्ना? लोकांक इतलीच अपेक्षा आसा की लोकांचे हांगा जे प्रश्न आसा, गोंयचे जे मुद्दे आहा
ते मुद्दे आमी वयर पावोवचे म्हणून लायक म्हादयचो विशय जालो, मायग्रंटांचो इन्फ्लक्स जालो गोंयान, आमचे लँड प्रायसीस वाडटा, आमचे जागे वयता, हांगा जे मुणकार आहा तेंचे जागे विकीत आसा भाटकार काडून थोडे थोडे. सो हे सगळे जे प्रश्न आसा पळय हे प्रश्न आयज लोकांक खूब एक हेच्या कडेन आसा, काळजा कडेन आसा, जी आसा ती पार्लिमेंटाक आमी धाडटले म्हणून. सो दोन कॉम्पिटिटर आहात गो, काँग्रेस आहा बीजेपी आहा, ते जर कशें कितें फायट दितलो तो पळय कशें आहा, जेन्ना बीजेपीचो कॉम्पिटिटर जो म्हणटात आमी आयज श्रीपाद नायक जो आसा तो इतलीं वर्सां निवडून येयल्लो आसा, 25 वर्सां निवडून येवन तो येयलो. तेजें रिजन आसलें कित्याक एवरी टायम काँग्रेस वीक कॅन्डिडेट घालताली, काँग्रेस बीजेपी कडेन सेटींग करताली आनी श्रीपाद नायकाक लायक इनकॅपेबल मनशाक तेचे म्हणजे तेका एक कोणो नासलेलो मनीस, तो एक शक्ती नासलेलो मनीस कसो तो वावरता आनी वागता, त्या मनशाक तेंच्यांनी वयर धाडपाक तेंच्यांनी सदांच काँग्रेसीन हातभार लायलेलो. पूण ह्या फावटी आरजी मैदानान येयल्ल्या कारणान आनी आरजीन लोकांक प्रश्न विचारपाक शिकयल्ल्या बद्दल आनी शिकयल्या त्या कारणाक लागून आयज श्रीपाद नायक ज्या गांवांत वयता, ज्या मिटिंगे वयता त्या गांवांत तेका प्रश्न लोक विचारतात, प्रश्न तेका फेस करपाक जायना म्हणून तेका रोखडो धरून गाडयेन बसयता. सो आमकां तरी दिसना की श्रीपाद नायकाक ह्या फावटी लोक मतां मारतले म्हणून. आनी काँग्रेस जी आयज बीजेपीचो सर्वे जाल्या नंतर जी काँग्रेस आयज आपलो कॅन्डिडेट डिक्लेअर करता, ज्या खलपान रमाकांत खलप जो आसा तेणी हेच्या पयलीं 1999 तेणी MGPच्यान काँग्रेसीन डिफेक्शन केल्लें, मागीर तेणी 2000 काँग्रेसींतल्यान बीजेपीन तो गेलो, मागीर तेका मांद्रे टिकेट मेळोंक ना म्हणून बीजेपी तेणी क्विट केली. आयज म्हाका दिसना की खलपाचेर लोक विश्वास दवरतले म्हणून. आनी 1999 जेन्ना श्रीपाद नायकाच्या अगेन्स्ट खलप जेन्ना रावल्लो तेन्ना तो डिफीट जाल्लो. जर खलपा कडेन ती कॅपेसिटी आसली जिखपाची आनी खलप जर खरोच कॉम्पिटिटर आसलो जाल्यार तेका 1999 जाल्या उपरांत जी 4 इलेक्शनां जाल्ली त्या 4 इलेक्शनांक खलप कित्याक रावंक ना आनी तेका काँग्रेसीन तिकेट कित्याक दिवंक ना. हेच्या वयल्यान इतलेंच सिद्ध जाता की एक वीक कॅन्डिडेट काँग्रेसीन हांगा दवरलेलो आसा, तेजो फायदो निश्चित आमकां जावपाचो आसा, आर्जीक जावपाचो आसा. आनी हो जो कॅन्डिडेट आसा हो बीजेपीच्या सर्वे सगळो जाल्या उपरांत फायनल केल्लो एक बीजेपीचोच कॅन्डिडेट, फक्त नांव काँग्रेसचे आनी सिंबॉल काँग्रेसचे. सानंद्रे आमी सगळ्यांकून चड जी लीड म्हटल्यार मतदारसंघाची आसा ती आमची सानंद्रे मतदारसंघान येतली. आमचो जो काम आसा हे सानंद्रे मतदारसंघान वाडत चल्लेले आसा आनी आतां आनीक लोक आमकां हालींच 2 दीस पयलू जो तेंचो युनियन मिनिस्टर आनी आतां MP जो आसा तो येवन गेलो, मात तेका कळ्ळें आसतलें सानंद्रेची हें कितें जाल्ली आसा ती, तेका जो प्रतिसाद मेळपाक जाय तो भायल्यान हाडून थंय उबे करता. हेजेरूच कळोन येता की सानंद्रेचो वारे जे आसा ते खंयच्यान आसा ते. आनी अशेंच जे ग्रावंड लेवलाचेर काम जावपाक जाय ते प्रत्येक मतदारसंघात नॉर्थान जावं सावथान प्रत्येक मतदारसंघात आमचे क्रांतिकारी जे आसा ते सगळे काम करीत आसा आनी हेच्या फुडें आनीक नेटान काम जातलें. आमी एक्स्ट्रीम पार्टान येता, हांव आनी विरेश जर गेलो जाल्यार एक्स्ट्रीम पार्टान येयला. आमी चडशी सिटीन भोंवना. कालूच एक भागान आशिल्ले सांग्यार सिटीच्यान तो नुने म्हणून गांव, तो 20 किलोमिटर पयस आनी थंय केन्नाच कोण पावना, रस्तो ना गांवांत, गाडी सुद्दां आमची वाटेर उरली. थंय नुने म्हणून गांव आसा थंय. आनी त्या गांवांत जो रिस्पॉन्स मेळ्ळो आमकां तो रिस्पॉन्स सामको वेगळोच आशिल्लो. आनी मेन म्हणल्यार जशें मनोजान म्हणलें, जाणटे येवन सांगता हेंच्यांनी आमकां काबार केलें म्हणून. इतकीं वर्सां आमी तेंच्या फाटल्यान रावले, कितें मेळ्ळें काय म्हणून आमकां, उदक ना म्हणून सारकें. हर घर जल म्हणटा थंय बॅरल आशिल्ली सगळी. आनी थंयचो जो व्हिडियो काडलो तो आपूण स्वताक उलोवपाक गेलो, की नॉर्मली आमी व्हिडियोनी घेयना, पूण तो तेन्ना सांगपाक लागलो आमी कोणाक भिवपाचें म्हणून, आयज आमी भिवपाक कित्याक जाय म्हणून. तो थंय येवन उलयलो आनी तो व्हिडियो एक वेळ आवट जाला आसतलो, हांवें पळोवना कित्याक आयज दुसरे कडेन भोंवतालो त्या लागून. पूण तशे लोक जाल्ले आसा. गोवा 365 खातीर समरिता खणगांवकर आणि संगीता ओली. हे खेपे दोनूय सुवातो भाजपा जिखतली. भाजपाची दक्षिण गोंयची उमेदवार पल्लवी देंपो मडगांवच्या न्यू मार्केटात दुकानदारांक मेळ्ळी. ह्या वाठारांत उदरगत जातली. पल्लवी देंपोन सांगले, पक्षांत येवपाक सगळ्यांक दारां उक्तीं आसात, कोणाक जाय जाल्यार येवचे. दामू नायकान आवाहन केलें. मी मडगांवच्या मार्केटान आसा. तुमकां खबर आसा मार्केटाची दक्षिण गोंयांत खूब व्हडली परंपरा आसा ह्या मार्केटाची आनी इतलो म्हत्व जागो हो. आनी हांव दक्षिण गोंयचें आशिल्ल्या कारणान आमचो संबंदूय खूब आसा. Okay. So what are the things as far as candidates so आता सर्कल क्लियर जालेले भशेन दिसता, काँग्रेस, BJP and even RJP. So how do you see आमी सगळी फोकस करतात ऑन पॉझिटिव्ह कॅम्पेन. तेच हांव म्हणटा. सिच्युएशन इज व्हेरी गुड. लोकांचो रिस्पॉन्स एकदम बरो आसा. पूण आमी ओवर कॉन्फिडंट रावपाक जायना. हें हांव सगळ्या आमच्या कार्यकर्त्यांक सांगता. देर इज नो क्वेश्चन ऑफ एनी ओवर कॉन्फिडंस. वी मस्ट कीप अवर दीस टील द एंड and relax only after the voting is over. फाटल्या 10 वर्सांत जे नरेंद्र मोदीन जे काम केल्लें आसा
तें आमचे फाटले 1.5 वर्सान जेन्ना हो मतदारसंघ आमी जेन्ना हातून धरताले बी कॅटेगरीन तेन्ना आमी सगळे कडेन वचून दारांनी वचून आमी ते लोकां कडेन पावयला आनी आयज धाकटो भुरगो सुद्दां मोबायल जो ऑपरेट करपाक जाणा तो सुद्दां म्हणटा की बार 400 पार तो कित्याक लागून म्हणटा की तो परत परत मोदी पळयता ताणें केल्ले कामां पळयता ताणें केल्ले सगळ्या म्हणजे सगळे सेगमेंटाक म्हणजे अशें न्ही की मोदीन एक पर्टिक्युलर एक्स अमुकूच कडेन काम केलें अशें न्ही सगळे कोण काम केलें नारी गरीब किसान आनी हें आनी तें ताका कळटा दिसती पडटा भुरग्यांक दिसती पडटा भुरग्यां कडेन सुद्दां फुडें पावल्लो आसा सो तो एक इमेज जाल्ली आसा युनीक सेलिंग जो प्रॉडक्ट आसता जशें केन्नाय म्हणटा आनी युनीक सेलिंग पॉयंट तो आमचे खातीर जर आसा जाल्यार मोदी की गॅरंटी मारगांव आमी ह्या फाटी आमकां लास्ट टायम अराउंड 8,000 लीड मेळिल्ली सो ह्या फाटी वी आर टार्गेटेड एटलीस्ट 10,000 लीड तरी टार्गेट केल्या आतां आज आमी स्टार्ट केल्या हांगा मार्केट आज आमी भोंवतले आनी मागीर 3 o'clock ऑनवर्ड्स आमच्यो टील 9 o'clock वी हॅव आमी मिटिंग्स दवरल्या ईच ऑलमोस्ट एवरी एरिया आमी कवर केल्या मिटींग सो अराउंड म्हाका 15 सुमार मिटिंग्स आसा सो 10-15 मिनिट्साच्यो मिटींग विथ मेन कार्यकर्ता आनी आमचे वोटर्स जे आहा तांकां सगळ्यांक एकठांय करून आज आमी मडगांवचे मेजर एरिया सगळ्यो कवर केल्या. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेंकार, गौतमी गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. गोंयच्या खेळगड्यांक मुखार काडपाचो हेत दवरून वेटरन स्पोर्ट्स प्रमोटरांनी पावल उबारला. श्रीनिवास धेंपोन ताका पुरायेन तेंको दिला. आमी लोकसेवा करत आयल्यात आनी मुखारय करतले, श्रीनिवास धेंपोन सांगले. 5वो गेट टुगेदर आणि फेलिसिटेशन ऑफ वेटरन स्पोर्ट्स प्रमोटरांची कार्यावळ जाली. गोंयच्या खेळगड्यांक उर्बा दिवपाक आणि तांकां मुखार काडपाच्या हेतान AWES हे फाउंडेशन वावुरता. इलेक्शन इलेक्शन कशें आसता, इलेक्शन इज द सिंबल ऑफ डेमोक्रेसी. डेमोक्रेसी म्हणटा ते लोकांचो पावर आसता. ते लोकांच्या पावरान कोण पळय निवडून येता ताजें कर्तव्य आसता की लोकसेवा करपाची आनी आपल्या राज्याची सेवा करपाची. ह्याच नदरेन हांव पळयता कोणूय आसूं तो बरो कॅन्डिडेट येवंक जाय कळ्ळें. आनी आमकां दिसता की आमच्या घराणें हे समाज सेवा करीत आयल्या. I thank the association for organizing this type of event. When I saw people coming on the stage, walking, and who have done wonderful things in their life, and when they are felicitated, you know there are people in Goa who have worked for sports for 70-80 years and who are helpless today. The policies of government are horrible. Thanks to some business houses like Seza, Depo, Salgaonkar, we have taken at least the cause of football sports in the state of Goa. But as far as there are many other sports, today I will tell you my sport, Taekwondo. We have done wonders in Taekwondo during my tenure. I was there for 24 years. We have brought the Goa team on first, second, third position. Our objectives, aims and goals will be shown in the presentation later. As the president of the Association for the Well-being of Elderly Sportsperson, I feel honored to see our sporting community come together again. We have been doing this every year and can't express how happy I am to be in the midst of those who have shaped Goa's sporting history. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गावकार आणि निखिल जल्मी. IMDच्या म्हणण्याप्रमाण मंगळारा गोंय सुके हवामान आसतले. चडांत चड तापमानात व्हडलोसो बदल जावचो ना. चडावत आनी उणें तापमान 34 आनी 25 डिग्री सेल्सियस आसतले. हवामानाची कसलीच शिटकावणी ना. गोंयकारांक उष्णतायेचे फाटभुंयेर जतनाय घेवपाचो सल्लो दिला. व्हडलोसो बदल जावचो ना. तरीकय चड आर्द्रतायेक लागून तापमान 40च्या दशकामेरेन पावूं येता. इतलेंच न्हय तर दिसभर मळबान कांय प्रमाणात कुपां आनी उथळ धुके पडपाची शक्यताय आसा. मंगळारा उष्ण आणि दमट हवामान. मळबान कांय प्रमाणात कुपांचे दर्शन. मंगळारा हवामानाची शिटकावणी ना. चडावत तापमान उरतले थीर. मंगळारचे तापमान 34 आणि 25 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.